आज आमचो 21वा वर्धापन दिन साजरो जाता आणि 62वो हो नाट्य महोत्सव आसा। तेन्ना आज हांगासर वर्धापनाक महाप्रसाद जातलो। मागीर रातची आमची सांजची पालखी भायर सरतली। हे सगळ्या गांवांत भोंवता पालखी आणि मागीर 2 दीस आमचे प्रोग्राम आसा। एक आसा नाटक, त्या नाटकाचें नांव दीप तुज्या वंशाच्या। मागीर दुसरें नाटक कोंकणी आसा तें तिरंगी चक्री आणि त्याच्या उपरांत आमचे 5 दीस ते एक कलावती आई बेळगांवची त्याचे एक नामस्मरण करता 2-3 दीस आणि तशेंच वामनराव पै हांचे एक दीस अशेंच हें करतात ते हरिपाठ वगैरे अशें करून हो आमचो हें साजरो करतात आमी। आमचे बस्तोड्या गांवाचो ग्रामदेवता श्री सत्पुरुष बांदेश्वर देवस्थान आणि आज आमी 21वा वर्धापन दीस साजरो करता आणि सांजेच्या 5 वरांचेर आमची पालखीची भव्य मिरवणूक भायर सरतली जी सकाळी दुसरे दिसा सकाळी 8 वरांचेर देवळान परत येवन मागीर उरलेले 6-7 दीस आमचो असो फुडें प्रोग्राम आसपाचो आसा। तो सगळ्यांनी बस्तोड्या गांवांत येवचें।